बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आजच्या मिसाचो विशय जेजूचो अनुभव घेवया, दुसऱ्यांक जेजूशी हाडुया. आयचो सेवा धर्म आमकां जेजूचो अनुभव घेवन दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक उलो कोत्ता. आमकां पवित्र स्नान घेतल्यांक भाग्यून जावचें आपोवणें आसा म्हणटोच मागण्या वरवीं जेजूची वळख आनी अणभव घेवन तोच अणभव कोणाकूच भीय नासतना दुसऱ्यांक दिवप ही आमची क्रिस्ती जबाबदारी. तर ह्या मिसान वांटो घेतना जेजूच्या अणभवान आमी वाडूंक, दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. प्रितीच्या भणी बाबनो, सुरवातेच्या उतरांनी जी चिंतना कल्पना आमच्या मनात पडल्या त्या वेळार आमी घडोवया. क्रिस्त जयंतीच्या काळार आमी आसां. जेजून हाडलेलो उजवाड, जेजून हाडलेली शांती, जेजून हाडलेली पेकवणी आमकां सगल्यांक फावो जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागतना आमी सदांच मिसाचे भेटेचो मोग करूं. मिसाचे भेटेंतल्यान ही पेकवणी आमी पयले सुवातेर अनुभवल्या उपरांत दुसऱ्यांक ती दिवंक होच आमचो जण एकल्याचो कायदो जावन आसा. तर आमी सदांच मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज करूंक प्रयत्न करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां जण एकल्याक आदार, बोड आनी कृपा मागुया. आनी घडये जायते फावटी ही मिसाची भेट घडये आमकां चालती वस्त कशी जाल्या ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून मिसाचे भेटेचे सुरवातेक त्याच देवाची बोगसोणी मागुया. आनी देवाची काकलुतीक आज सोडून ओला मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमुचो अपराध, अमुचो अपराध, अमुचो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया, थोडोच वेळ उगीच रावया आनी आमची मागणी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालुया आनी सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आयज कोण वाडदीस मनयतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचे पासत मागुया. जीं कोण दुखांत आसात, पिडींत आसात, कश्ट उतात, जाणटे पिरायेर पावल्यान हॉस्पिटलांनी आसात, त्या भाव भयणांचो उगडास करुया. भायल्या गांवांत वावर कोत्तात, जांकां भुरग्याची देणे फावो जावंक ना, जांकां नोकरी ना, तांचे पासत मागुया. आमच्या जोनेकल्याच्या कुटुंबाचो उगडास करुया. देवान आमकां सगल्यांक बरी भलायकी, शांती, सवस्काय फावो करूंक मागुया. आमी आमचेच पासत मागुया. सर्व पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या पुताच्या जल्मा वरवीं नवो उजवाड तुवें संवसाराचेर दयेन फांकयलोय. आंकवार मारयेचो पूत जावन आमच्या सैमाचो वांटेली तो जालो. देखून ताच्या देवीक जिवितांत ताचे वांटेली जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्योन जोवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कोणाकूच तुमकां फसूंक दिवं नाकात. जसो तो प्रमाणीक तसोच प्रमाणीकपणान चलता तोय मनीस प्रमाणीक. जो कोण पातक करता तो देवचाराचो, कारण देवचार उरोवपाक तावन पातकी. देवचाराच्या कर्तुपाचो बोस करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जो कोण देवा तावन जल्मला तो पातक करिना, कित्याक देवाची जीण ताचे सोवे आसा. देवा तान जल्मला देखून ताच्यान पातक करूं नजो. देवाची भुरगीं आनी देवचाराची भुरगीं हाचेरूच ओळखू येतात. जो कोण प्रमाणीकपणान जियेना वो आपल्या भावाचो मोग करिना तो देवाचो न्हय. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव. नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पोवीत बावळ्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सोमदीर दोर्या गोणग्यो. सोमदिरांत आसलोल्यानो तुमचो ताळो गोणगोणू. प्रितूम सोगली मुरगोटू. प्रितमेर जियेतोल्यानो तुमचो आनंद जोडजोडू. जबाब. शेकान शेक प्रितमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सूर नदी ताळयो पेटू. पोर्वत दोंगर बुरकोटू. सोर्वेस्पोर येवचो जालो. प्रितुमेची मनसुबी राष्ट्रांची न्यायेन जोडटी सोर्वेस्पोर करूंक येता. जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शुभ वर्तमानाक उबी रावुया. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तोरेन मागा प्रवद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Hallelujah.
सर्विस्पो तुमचे सोबे आसू जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभपोतमन दुसऱ्या दिसा जो हांव आपल्या दोगा शिसा सांगाती नव्यान तुई आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनीक म्हणलें हो पळयात देवाचो मेंढरो ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले तेन्ना वळोन आनीक आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें तुमकां कितें जाय तांणी ताका जबाब दिलो राबी म्हणजे गुरुजी तूं खंय रावताय ताणें तांकां म्हणलें यात आनी पळयात ते गेले आनी तो रावतालो ती स्वात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले सांजेची सुमार 4 वाजलोली जोवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावाक सिमांवाक मेळ्ळो आनी ताणें ताका म्हणलें आमकां मेसियस म्हणजे देवान मागलेलो मेळ्ळा आनी ताणें सिमांवाक जेजू सरशीं व्हेलो ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें तूं सिमांव जोवाचो पूत तुका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे खडो जेजू क्रिस्ताचे शुभोत महान मोगाच्यानो ह्या दिसांनी वाक्या म्हयन्यांत 40 दीस आमी खेरीत भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी येता आनी आयचो विशय मनान धरून जेजूचो अनुभव घेवन तो दुसऱ्याक दिवंक आमकां देवाचें उतर आमकां उलो मोगाच्यानो मारता भाग्योन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमी सगळीं मोगाच्यानो जाणाव पूण तरी आसतना हांव फुडें एके भाशेन ताच्या जिविता वयर उलयतलो व्हड मनीस जावंक ताची इच्छा आनीक व्हड मनीस जावंक सगळे तरेचे प्रयत्न ताच्या जिवितांत मोगाच्यानो तो करतालो आपल्याक वाखाणलेलो हें ताची इच्छा आसली दुसऱ्यांनी आपले चोयचोयकार एके भाशेन घासलेले आनी ताच्या जिवितांत पडले जाल्यार सदांच शिकता आसतना सदांच फुडें तो आसलो आनी जेजू हो देव ताची इच्छा पुरी करता आनी हांव जाय जे फावटी भाग्यान फ्रांसीस शावेराचेर नियाळ करतना उलयतना म्हणटा देवान ताची इच्छा पुरी केली पूण कशी ताका जाय ते भाशेन न्हय पूण आपल्याक जाय ते भाशेन देवान केली आनी कशी घोडे तो व्हड प्रोफेसर जावन घोडे स्पेन ह्या देशांत व ते कॉलेजींतूच घोडे तो फामाद जातलो आसलो पूण देवान ताका आख्ख्या संवसाराक फामाद केलो आख्ख्या संवसाराक थोडेच कडेन यानीक ताका करूंक ना पूण सगळ्या आख्ख्या संवसाराक ताचें नांव मोगाच्यानो गाजता आनी कोणा उद्देशी देवा उद्देशी आनी आयचो विशय मनान धरून जेन्ना देवाचो अनुभव ताका मेळ्ळो आनी हो अनुभव घेवन तो सगळ्याक भोंवलो आनी शेकी भारतांत भोंवून आमच्या भाजलिकेंत आयज आसा वो कॅथेड्रलांत तो आसा ताचो अनुभव यानीक सगळ्यांक जेजूचो अनुभव सगळ्यांक ताणें मोगाच्यानो दिलो आनी देवान ताका ताची इच्छा न्हूच ती आसली ती पूण दोबरादान यानीक ती पुरी केली दोबरादान
डब्बल एके भाशेन म्हज्यान म्हणूंक जाता. प्रिच्या भाव भयणो, हाच्या पयल्या वाचपान तरी पडयलें जाल्यार देवाक कोणूच नाका इबाडलेलो. मनीस बरो मोगाच्यानो. आमी जायते बावडे म्हणटा म्हणून मनीस वायट, मनीस वायट. मनीस वायट न्हय. मनशाचे सोयम मनशाक गोडे वायट कोत्ता, मनशाचे सोयम. पूण मनशा सवेत जायतें बरेपण आसा. आनी आयज ह्या पयल्या वाचपान तरी पडलें जाल्यार देव म्हणटा कोणूच वायट जाल्लो नाका, कोणूच ताच्या जिवितांत पातळ केल्लें नाका. पूण मनशाच्या असोक्तायेक लागून गोडे आमी जायते फावटी तरेतरेच्या मोगाच्यान पातकान पडटा. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत बागेवन जोवाचे चिडींत आमकां चोण एकल्याक उगडास कोत्ता, तूं आनी हांव मोलादीक म्हत्वाचो. आमी सगळीं देवात हांवन आयल्यान आनी देवातूर चडशीं आमी परत वेतले. कित्याक देव दर एका मनशाचो मोग कोत्ता. आनी हांव जायते फावटी म्हणटा जेन्ना एक भुरगें जल्माक येता देव ह्या संवसाराचो आजून मोग कोत्ता म्हूण मोगाच्यान दाखयता. आनी हेच पासत आमी तरी ह्या संवसारांत आतां आसात जाल्यार वी हॅव अ पर्पज इन लायफ. आमी बेश्टे वेस्ट ह्या संवसारांत खंयचोच न्हय. कोणूच मनीस ह्या संवसारांत वेस्ट असो न्हय. पूण आयचे पयले वाचप म्हणटा यानीक देंवचाराच्या यानीक पदवेन चलूं नाकात, पूण देवाचे पदवेन मोगाच्यान चलात. आनी जो कोण देवातान उपसता तो देवाच्यो वाटो सांबाळटा आनी हे वाटे प्रमाणे तो चलता. आयचे शिवटमानांत तरी पडलें जाल्यार बागेव जो बावतिस्त आपूण ल्हान आनी तो व्हड जावंक दाखयता. मोगाच्यान आमकां सगल्यांक इच्छा आसा वाडपाची, चडपाची, शायन जावपाची ना न्हय. पूण बागेवन जो बावतिस्त आयज यानीक देवाचो खरो अनुभव गेल्लो मनीस खालतिकायेन जिवंक मोगाच्यान आमकां सगल्यांक उलो मारता. आनी हेच पासत आपल्या शिसाक आपले शीस आसुनूय तो तांकां जेजूक बोट दाखोवन म्हणटा ताचे फाटल्यान वचत, ताचे फाटल्यान. ओ खरो मेंड्रो, ओ खरो मेसियास यानीक देवान विचून काडलो. ओ उदकान पवित्र स्नान, पवित्र आत्म्यान स्नान यानीक तो दितलो. आनी हेच पासत ताचे फाटल्यान वचात. आपूण ल्हान जाता आनी दुसऱ्याक यानीक जेजूक तो वयर मोगाच्यान काडटा. आनी जेन्ना ताचे शीस ताचे सुरशी गेले तेन्ना खरो अनुभव देवाचो तांकां जेजू देशी तांकां मेळ्ळो. आनी ते येतात आनी एकामेकाक सांगतात, एकामेकाक सांगतात. आनी तेन्ना पेद्रूकूय यानीक ताचो भावचो हांव घेवन वचून यानीक जेजू सरशी वेता. आनी जेजू म्हणटा तुका नांव घालचें आसा केफास, म्हणजे कडप. प्रितीच्या भावा भयणो, देवाचो अनुभव घेवंक आमी जायते कोत्ता, परबां कोत्ता, फेस्तां कोत्ता, हें कोत्ता, तें कोत्ता. पूण जावं एक्सपोजिशन आमी केलां, पूण खरेंच म्हज्या जिवितांत देवाचो अनुभव यानीक हांवें घेतला काय? आनी हो देवाच्या अनुभवान हांव दुसऱ्याक हांवें तो परगटला काय? आनी दुसऱ्याक परगोवन दुसऱ्याक हांवें जेजू सरशी हाडला काय? हें मोगाच्यान म्हत्वाचें, हें म्हत्वाचें आनी मोलाचें. खरेंच हो अनुभव म्हाका मेळ्ळा. वो इतले एके भाशेन हांवें करून खरेंच हांव ग्रेस जाला आनी दुसऱ्याक तो हांवें वाटला आनी दुसरी खरेंच देवा सरशी येल्यात काय? दुसरे स्वातेर ह्या जो अनुभव आमकां मेळटा तो तरेतरेन मोगाच्यान आमी जिवंक आमकां आपयता. खंयच्याय पोजिशनार तूं आसूं, खंय एके भाशेन तूं जिव, तूं कचेरींत आसूं, तूं हॉस्पिटलांत आसूं, तूं दोतोर जावं, कोणूय जावं, तुका आनी म्हाका हो जेजूचो अनुभव यानीक परगटपाचो कायदो मोगाच्यान आसा. आमकां सगल्यांक एक जबाबदारी आसा. आनी जबाबदारी केन्ना सुरू जाल्ली? बावतिस्माच्या दिसाक जेन्ना तूं जल्मल्या उपरांत तुका देव मंदिरांत हाडलो तेन्ना ही जबाबदारी तुका देवान फावो केल्ली. आनी ही जबाबदारी उद्देशी हांवें आनी तुवें
हो देवाचो अनुभव यानी की जीवक आनी दुसऱ्यांक वाटूंक आनी देवा सुरशी हांव आपोवंक हाडूंक आमकां आयची देवाचें उतर आमकां उलो मारता. तर प्रिच्या भाव भयणू भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान फाल्यां ताची कूड आमी परत एके भाशेन मनाचे स्वातेर आनीक आमी दवरतले तेन्ना ताच्या जिविताचेर नदर मारून खरेंच आपल्या जिवितांची जो ताणें अनुभवलो आनी कोश्टा त्रासांक तो जैतिवंत जालो. आमच्याय जिवितांत जायते कोश्ट त्रास भावाताचे यानीक भावात येता आसतना येतले पूण ह्या कोश्टा त्रासांत जैतिवंत जावंक जेजूचो अनुभव म्हत्वाचो आनी मोलाचो आनी हेच अनुभवान आमी शिववटमान परगटपाचें कार्य आमी करुया अशें जावं. सगळीं उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकलां ताचेर आमी नियाळ केला. ह्या वेळार आमी तर जेजू भाशेन जावंक सोदता जेजू भाशेन जावन दुसऱ्यांक जेजू दिवंक सोदता ताच्याच आदाराची आमकां गरज. ह्या वेळार ल्हानविकायेन कालतिकायेन आमची मागणी सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपली जबाबदारी फुडें व्हरतना आपले पोरजेक जेजूच्या संबंदान वाडोवंक आदार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारान धोरण परगटणेंत कसलीच आळकोड हाडिना जावं पूण सगळे तरेची मेकळीकाय दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या संबंदान वाडोवंक आनी तो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक आमी मागण्याचो देवाच्या उतराचो आनी संस्काराचो उपाय घेवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची देख घेवन जिवितांतल्या सगळ्या आडकोळींचेर जैत व्हरूंक आनी जेजूच्या मोगान वाडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. प्रितीच्या बापा आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यांत तरी मोठ्यान केल्यांत जाल्यार दुसरी गुप्ती उबारल्यांत. ही सगळी मागणी स्विकार कर आनी आमकां कितें गरजेचें कितें फायद्याचें तें तुज्याच उदारपणान फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Vedi, c'era mi gata.
मोच्या भाव भयणांनो, हे मोची आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, कोरी भोगती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. देखून ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासूं. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो. सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जाली. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गाजयता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण चुकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणय, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणय, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूड पोरगोटुया. Sumia Jesu ami lokata ani ekashitme pieta tiklej patri tu vojvowanie sur ami tu się moron
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस दर म्हणल्यार ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आमचे इश्टागतीन म्हणल्यार समेस्तांचे पोरसरीत मुखार मोड पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसाचे बिडीन पवित्रतायेन वांटो घेतल्याची ह्या सगळ्याच्या बऱ्या मनशाची काकूत कर. बो करून आमचे फिरगोजीची सांताक्रूजच्या यानीक फिरगोजीची काकूत कर, दया कर. आंकवार मरे देवाचे माईस सांगाती भाग्योन सपोती भाग्योन धर्म दान सर कटकां मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे स्कांत आमकां वांटो दी. तर साताची मोहिमा गावूंक आमकां फावको जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. प्रितीच्या भणी भवनो, जेजून शिकवलेले मागणे ह्या वेळार बापाक आमी कोत्ताना सांताक्रूज आमचे फिरगोजेंत रावतल्या एका भाव भयणांक आमी उबारुया. पडदेसांत वावर कोत्तात तांचेय पासत मागुया आनी सोमेस्तां पासत मागून आमचें जिवीत जेजू पासत आमी सदांच भेटोवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान ताका दुसऱ्यांक दिवंक बोड आनी कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशानत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय आनी ह्या वेळार तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं झोजी येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचेय सोवी आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. जट्टी आनी कास्तारी ना जावं तुजे काकुतीन आमच्या आत्मेक तशें कुडीत भलायकी ओच तो जिवो जेजू आमच्या काळजांनी ह्या वेळार येवन आमकां आपलो अनुभव दिवंक सोदता आनी आपणाक आमच्या जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आदार दिवंक सोदता. ह्या जेजून जाका ह्या जेवणाक आपणें केलां ती सगळीं आमी सुभागी.
कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बावतिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. आमचो मोग करतलो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी थोडोसो वेळ आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिनवासुया. सगळे उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेक तोरे तरेचो आदार दिवन तूं तिका सांबाळटाय आनी चलयताय. तुजे कोनवाडायेन आतांच्या आनी फुडल्या वायटाक आमकां ओखद मेळूं दी. हे परी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरजतो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वचोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसात. आयज ही मिसाची भेट समोर उबलेल्या पाद्री रिचर्ड पिनेरोत हाका आमचे दिनवास. तशेंच देवाची उतराची मोडणी करतल्या पाद्री मॉरिस कुलासो ताकाय आमी दिनवासता. बलिदानांत वांटो घेतल्या याज्ञीक भावांक आमी आभारी. तशेंच सांताक्रुजच्या फिरगोस्कारांक आनी गायन पोंगडाक आमची शाबासकी. तुमचे दावे वाटेन कुमसाराचें पेंडॉल आसा
आयज कुमसाराचो वेळ सकाळी 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 5 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमाव घेवपाचो निमाणो दीस. आयज उमाव सांजे 7 मेरेन चालू आसतलो. फाल्यां उमाव ना. फाल्यां सकाळीं 9 वाजता कॅथेड्रलांत दोबाजीक सकाळचें पवित्र सभेचें मागणें जातलें आनी उपरांत 9:30 वाजता कॅथेड्रलांतल्यान पुरसांव सुरू जावन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्यो रेलिको बासिलिकांत दवरल्या उपरांत एकूच दोबाजीक मीस आमी समोरपतल्या. परवां सोमारा दीस पेंडोलांत 3 मिसां जातलीं, 6, 7 आनी 8. आनी मंगळारा दीस बासिलिकेंत मिसां जातलीं 6 आनी 7 वाजता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटांव. आमेन. Say